ॐ गणपतये नमो नमः। श्रीसिद्धिविनायक नमो नमः। अष्टविनायक नमो नमः। गणपती बाप्पा मोरया। खूप आनंद जाता की संबंध गोंयांत चैतन्यमय वातावरण निर्माण जालां आणि आमची चवथ आमी साजरी करता। ही चवथ प्रत्येक घराघरांत मना भावे म्हणटा तशी सगळे कुटुंब एकत्रीत येवन जे लोक गांवां भायर आसा, जे लोक परदेशांत आसा, ते सगळे सादारण 2 दीस पयलीं गोंयांत येता आपल्या घरांत आनी सगळे एकठांय जावन 1.5 दिसाची, 5 दिसाची, 7 दिसाची, 9 दिसाची आनी 11 दिसाची अशी चवथ साजरी करता। आनी ह्या निमित्तान सगळे कुटुंब एकत्रीत आयिल्ल्या कारणान खेळीमेळीचें वातावरण आसता। आज म्हाका खूब आनंद जाता कारण गांवांतलो लोक आपले सगळे सुखदुख्ख विसरून हे सगळे आपली जी संस्कृती आसा, आपले जो सण आसा तो मुखार घेवन वता। आजच्या ह्या दिसा सगळे गोंयकारांक म्हज्यो शुभेच्छा दिता आसतना गणराया कडेन आमी मागुया की आमकां बरी बुद्ध दी, बरी शक्ती दी, बरे विचार दी आनी बरी कामां करून आमचे कडच्यान घे। परत एकदां सगळे गोंयकारांक शुभेच्छा, गणेश चतुर्थीच्यो शुभेच्छा दिता। देव बरें। आणि हे उत्सवाच्या निमित्तान आम्ही गोंयभर पळयतात की एक वेगळोच उत्साह घेवन सगळे लोक हो उत्सव मनयतात। महाराष्ट्रात जो उत्सव जाता तसे भारत देशात इतरही काही प्रांतांनी हो उत्सव जाता, पण गोंयची उत्सवाची पद्दत जी आसा ती न्यारीच म्हटल्यार जाता, ती वेगळीच आसा। प्रत्येक घरात भितर गणपतीचें पूजन केलें वता, सादारणतः 1.5 दिसाचो किंवा 5 दिसाचो किंवा 7 दिसाचो, 9 दिसाचो आनी 11 दिसाचो सुद्दां गणपती घरात पुजलो वता। गणपती कडेन आरास करप किंवा देखावे तयार करप, टॅक्निकल देखावे करप ही एक सामकी आमच्या गोंयकारांची हांव म्हणून बऱ्याच वाड्यांनी आनी बऱ्याच गांवांनी ती एक तांकां अभिमानास्पद अशी गोश्ट आसता। दुसरें म्हटल्यार गणपती उत्सव जो आसा पळय न्ही हो एनवायरमेंट फ्रेंडली आसा, कारण एकंदरीत सगळो उत्सव आनी इन्क्लुडींग गणपतीची मुर्ती धरून सुद्दां जी मातयेंतल्यान निर्माण जाता, भुमींतल्यान निर्माण करतात कलाकार, तर ते मुर्ती पासून ते एकंदरीत सगळी सजावट जी आसा जाका आमी माटोळी वगैरे म्हणटात, ही सगळी निसर्गांतल्यान गोळा केल्ली वस्तू आनी त्यामुळे तरुण भुरगीं जे आसात पळय न्ही ते भुरगेपणांतूच 9वे 10वेच्या 11वे 12वेच्या इवन ताजे वयली भुरगीं जे आसात तरणारे आसात पळय न्ही, हे निसर्गांतली ही संपत्ती जी आसा पळय न्ही ती हाडून माटोळी सजोवपाचें काम करतात। त्या शिवाय तिसरो उपयोग जो आसा पळय न्ही तो म्हटल्यार आर्थीक मोठी उलाढाल जाता। म्हजे हिसपान गोंयांत आमचे कमीत कमी 400-500 कोटी किंवा 1000 कोटी भितर, 500 ते 1000 कोटी भितर ही उलाढाल आसतली अशी दिसता। कारण एक आमी लक्षांत घेवपाक जाय, मुख्य म्हणजे पयलीं 3-4 लाख गणपती, ताजीच रक्कम जी आमी 25,000 प्रमाण धरली जर जाय जाल्यार तेच म्हाका दिसता जवळ 1 कोटी वयर वतले। त्या शिवाय नंतर मागीर फुलांचो वेवसाय आसा, डेकोरेशन साहित्याचो वेवसाय आसा, ताजे नंतर फटाकड्यांचो वेवसाय आसा। म्हणजे आमी लक्षांत घेवपाक जाय की 189-93 विलेजस आणि प्लस शहरां सगळे कडेन म्हणजे कोण हातूंतल्यान फाटीं रावना। आणि त्याबरोबर नंतर मागीर लॉटरीच्या निमित्तान, कार्यक्रमाच्या निमित्तान, सांस्कृतीक कार्यक्रम वगैरे वगैरे प्रत्येक देवस्थान मंडळा कडेन मागीर लोकांची ये जा भोंवप, एकमेकांक मेळप, नात्याक गोत्यांक मेळप वचून 5व्या दिसा 1.5 दिसा कडेन, 7व्या दिसा कडेन, हे सगळे पळयलें जर जाय जाल्यार आर्थीक खूब मोठी उलाढाल हे गणपती उत्सवाच्या निमित्तान गोंयांत जाता। आनी एक गोंयकार रीण काडपाक भियेना कसोच, तो उत्सव म्हटलो की थंय 5-50 कमी पडटा जर जाय जाल्यार ते रीण काडपाचें, पण सण साजरो करपाचो ही आमची सगळ्यांची उमेद। तर अशें ह्या उत्सवाच्या निमित्तान जो सारको उन्मादाचो असो उत्सव, जो सामको उत्साहाचो असो उत्सव, उमेदीचो असो उत्सव
त्या उत्सवाच्या निमित्तान म्हणजे सगळे गोंयकार भाव हांव म्हणजे मनापासून परबी दिता आनी असोच उत्सव दर वर्साक आमकां गोंयकारांक मोठ्या रुबाबान मोठ्या कौतुकान आमकां साजरो करपाक मेळचो अशी देवा लागीं प्रार्थना करता. गणपती रायाचे जाका आमी मानतात की विघ्न हरता म्हणून ताजे सगळ्यांचेर वरदान सादचो, बरें आयुश्य, बरें आरोग्य आनी मुख्य म्हटल्यार हें दैवत जें आसा पळय न्ही तें 64 कलांचें आनी 14 विद्यांचें. तर गोंयच्या भुरग्यांच्या भितर हे 64 कला पारंगतपणे येवचे आनी 14 विद्याय बी तांकां सामके एक्सलन्स अशें परफॉर्म जावचे अशा प्रकारची देवा लागीं प्रार्थना करता की तांची कृपा आसची आमच्या गोंयच्या भुरग्यांचेर आनी तांणी निस्नातपणा जो आसा पळय न्ही तो ह्या क्षेत्रांत मेळोवचो. सगळ्यांक परत एकदां परबी दिता गणेशोत्सवाची, गणपती परबीची आनी सगळ्यांक देव बरें करूं. आयज तुमकां सगळ्यांक चवथीची शुभेच्छा दिवपाक हांगा आसा. आमच्या सगळ्या सावड्डेच्या नागरिकांक ल्हानाक व्हडाक सगळ्यांक चवथीच्यो शुभेच्छा दिता आसतना म्हजी विनंती आसा की बरे व्हडा उमेदीन चवथ मनया, बरें सदृढ अशें आरोग्य आयुश्य सगळ्यांक आमकां गणपती बाप्पान दिवचें अशी तिकडे विनंती करता आनी परत एकदां तुमकां ह्या वर्साच्या चवथीची शुभेच्छा दिता. फुडल्या वर्सा लवकर येवया अशें आमी गणपती बाप्पा कडेन मागया. धन्यवाद. गोंयच्या सगळ्या भाव भयणींक आनी भुरग्यांक आमीची गणेश चतुर्थीची शुभेच्छा दिता आनी तांकां गणेशान तेंचे हे दीस बरे हाडचे. जे कोण जाणटे आसा तांकां तेंचें उत्पन्न वाडोवचें, घरचे फॅमिलीचें उत्पन्न वाडोवचें, भुरग्यांनी बरें शिक्षण लक्षांत गणेशान तांकां पावचें आनी बरें तरेन पास जावची आनी बरें बरें हुद्द्याचेर पावची भुरगीं आमची. आनीक ह्या गणेशाचे तुमकां आशिर्वाद आसतलो आनी ह्या गणेशाच्या ह्या वर्साक आमी जे साजरे करतात. आनी तुमी जाणा आसा गणेश चतुर्थी ही लोकमान्य टिळकान त्या वेळार ही ह्या सगळ्या आमच्या भारताचे सगळे हिंदू आहा तांकां एकठांय हाडपाक ही गणेश चतुर्थी साजरी केल्ली. आनी त्या वेळाचेर आमी लोकमान्य टिळकाच्या वेळा वयल्यान ही आतां आमी ही गणेश चतुर्थी आमी साजरी करता. आनी त्या करून आमी सगळे तरेचे लोक कुटुंब एकठांय येता. जे खंयी जर आसले जाल्यार चवथीच्या गणेशाच्या निमतान आमी सगळे घरांत पावता आनी ती सगळे कुटुंब एकठांय येवन ती चतुर्थी साजरी करता. आमची गणेश चतुर्थी साजरी करतात आनी सगळे उमेदीन सगळे आसतात. अशेंच तेजे गणेशान तेंचे आशिर्वाद दिवचे, कुटुंबाक एकठांय दवरपाक तेणें अशेंच लोकांक तेंचे लक्षांत घालचें, कपलां घालचीं, तकले घालचें, ही कुटुंब सगळें एकठांय येवचें आनी ही परंपरा आमची शेकडो वर्सांची ती आमची राखून आमी दवरची आनी गणेशाचे आशिर्वाद खातीर लागून आसा इतल्या वर्सां. तशेंच आमी सगळे जे हिंदू भावाचे आसात, जे गणेश सगळे हिंदू कोणी आसूं गणेशा मानपी सगळे आसात, दुसरे धर्माचे लोक मानपी आसात, ते सगळ्यांनी गणेशा मानतात. तेणी सगळ्यांक हांव हे आमचे चतुर्थी निमतान शुभेच्छा दिता आनी ते सगळ्यांचे कल्याण गणपती कडेन मागता. चवथीच्या तुमकां सगळ्यांक हार्दिक शुभेच्छा. केपी मतदारसंघाच्या लोकां बरोबर असंख्य गोंयकारांक ह्या वर्साची चवथी सगळ्यांक शुभेच्छा दिता. सगळ्यांच्या आयुश्यात सूख समृद्धी भरभराट देवाने हाडची, गणरायांनी हाडची अशी देवा कडेन मागता आनी फावटी सगळ्यांक केपेकारां बरोबरच असंख्य गोंयकारांक चवथीची परबी दिता, शुभेच्छा दिता.